आमच्या मडगांवान सध्या एक नवी प्रथा चालू जाल्या, हम करे सो कायदा. फाटले इंडिपेंडन्स डे साउथ गोवा कलेक्टर जी एक गव्हर्नमेंट प्रिमायसीस आसा त्या बिल्डिंगेन एक प्रायव्हेट फंक्शन जालें जे मॉडेल मार्गावान ऑर्गनायज केल्लें. मागीर गणेश चतुर्थीच्या टायमार एक निर्माल्य म्हणून मॉडेल मार्गावान एक प्रायव्हेट प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो आनी आयकल्ल्या प्रमाणे ते निर्माल्य उडोवपा खातीर आनी ते निर्माल्य काडपा खातीर जे प्रिमायसीस आनी लोक लेबर्स जे यूज केल्ले ते गव्हर्नमेंटाचे यूज केल्ले आनी क्रेडीट भलतोच घेवन गेलो. मागीर गणेशोत्सव मंडळाच्या नावाचेर जो पेंडल स्कॅन्डल मडगांवान जाला, फाटल्या 3 वर्सांत जे 75 लाख रुपयाचे फंड्स मिसयूज जाल्या, पब्लीक फंड्स, तो पेंडल स्कॅन्डल हांवें तुमच्या मुखार पयर एक्सपोज केल्लो. आनी आतां 2 दीस पयलीं मडगांव मालबाटान एक प्रोग्राम जालो. तो प्रोग्राम मडगांव म्युनिसिपालिटीन ऑर्गनायज केल्लो इन टाय अप विथ डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन आनी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस आनी फॉर द इनॉग्रेशन ऑफ अर्बन आयुष्मान आरोग्य मंदिर. आनी ह्या प्रोग्रामाक गोयचे आरोग्य मंत्री हेल्थ मिनिस्टर प्रेझेंट आशिल्ले, मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टर प्रेझेंट आशिल्लो, मडगांवच्या आमदाराचे फॅमिली मेंबर्स प्रेझेंट आशिल्ले, मडगांव म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स प्रेझेंट आशिल्ले आनी बाकीचे लोक आशिल्ले. आता ह्या फंक्शनाक एक गोष्ट पळोवन खूब वायट दिसलें आनी हांव ती स्ट्रॉंगली कंडेम करता. मडगांव म्युनिसिपालिटीची फॉर्मर व्हायस चेअरपर्सन सकल लोकां बरोबर बशिल्ली. मडगांव म्युनिसिपालिटीचे इलेक्टेड काउन्सिलर्स सकल लोकां बरोबर बशिल्ले आनी स्टेजीचेर जे बाकीचे गेस्ट बशिल्ले तांचे बरोबर मडगांवचो डिफेक्टर आमदाराचे फॅमिली मेंबर्स बशिल्ले, जांचे खंयच्याच गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटा कडेन कसलेंच कनेक्शन ना. आता सगळ्यात पयलीं हांव तांकां विचारपाक सोदता की हे तांच्या प्रोटोकॉलान बसता, कित्याक हे एक गव्हर्नमेंट फंक्शन. जितलें आमकां दिसून आयलें की ह्या प्रोग्रामाक कसलोच प्रोटोकॉल फॉलो केल्लो ना. आनी जर तुमकां प्रोटोकॉल फॉलोच करपाचो नाशिल्लो जाल्यार तुमी तुमच्या मंडळाचो मडगांवचो प्रेसिडेंटाक सकल बसोवन जनरल सेक्रेटरीक वयर कसो बसयलो? मागीर तुमकां ते प्रेसिडेंटाच्या मंडळाच्या प्रेसिडेंटाच्या पोस्टाचो कसलोच वालोर ना. आनी म्युनिसिपालिटीचें फंक्शन आनी काउन्सिलर सकल बसता आनी जे काउन्सिलान ना ते वयर बसतात. आनी म्हाका अजून समजना की हे सगळे आमकां धडधडीत दोळ्या मुखार दिसता पूण ताच्या प्रेशराच्या खातीर कोणूच उलयना. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या काउन्सिलराक सांगपाक सोदता की तुमी तुमचो सेल्फ रिस्पेक्ट स्वता सांबाळपाक जाय. तुमकां लोक निवडून हाडटात वा आमदार न्ही, ताका तुमचे पडून बसून गेल्ले ना. तो सध्या फक्त बिझी आसा आपल्या फॅमिली राज प्रमोट करपाक आनी ते आतां सामकें दिसून येता. आनी हे तो प्रमोट करता एट हुज कॉस्ट? पब्लीक कॉस्ट, गव्हर्नमेंट फंक्शनांनी. ताका तुमच्या पोस्टाचेय पडून गेल्ले ना आनी कोणाचेच पडून गेल्ले ना. तुमकां लोक निवडून हाडटात, तुमकां रिस्पेक्ट दिवप म्हळ्यार लोकांक रिस्पेक्ट दिवप. आनी काउन्सिलरांक तांकां लोक निवडून हाडटा तांचो इन्सल्ट जावप म्हळ्यार सगळ्या लोकांचो इन्सल्ट जावप. आनी पयर सगळ्या मडगांवकारांचो इन्सल्ट जाला तुमकां सकल बसून तुमच्याच फंक्शनाक. हांव साउथ गोवा कलेक्टराकूय रिक्वेस्ट करता की तिणेंय कोणाच्या प्रेशराच्या अंडर येवचें न्ही. तिणेंय दोळे उक्ते करून हे सगळें पळोवचें आनी पयलीं ह्या फंक्शनाचेर तिणें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची जें जालां तें. आनी फुडें जी फंक्शनां जातलीं तातूंत मेक शुअर दॅट दीस थिंग्स डज नॉट रिपीट. ऑल द प्रोटोकॉल्स आर फॉलोड. आनी हो जो परत परत काउन्सिलराचो इन्सल्ट जाता, जे मडगांवकाराचो इन्सल्ट जाता, तो जावपाक जायना. आनी आमी आसा म्हणसर आमी तो जावपाक दिवचे ना.